तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. बाब पी.ओ. बारेटो आणि आमचे लिडर बाब लोटलीकर, ॲडवोकेट लोटलीकर. आयज खरें तर हांगा बसून जेन्ना तुमच्या मुखार उलयता तेन्ना काळजाक खूब दूख भोगता. आनी दूख इतल्या खातीर की गेलीं 1.5-2 वर्सां कंटिन्युअसली आमी जर गोंयकार जेन्ना न्यूजपेपर काडटात जावं आमचो फोन उगडटात तेन्ना आमकां कंटिन्युअसली लास्ट 2 वर्सां डेली एक न्यूज सातत्यान पळोवपाक मेळटा, तो म्हणजे फॅटल एक्सिडेंट. की गोंयान अमके जाग्यार एक्सिडेंट जालो, 2 मनीस मेले, 1 मनीस मेलो, अशे कितलेशे गोंयकार लास्ट कंटिन्युअस म्हणजे म्हाका दिसता कमीच कमी 500 ते 600 गोंयकार गेल्या 1.5-2 वर्सां गोंयकारांनी गेल्या 1.5-2 वर्सांनी आपलो एक्सिडेंटान जीव गमायला. आनी ह्या सगळ्या फाटल्यान जेन्ना आमचो तरणाटो, आज गोंयचो तरणाटो जॉबा खातीर दीसभर झडटा आनी सांजचो जेन्ना अशे एक्सिडेंट जाता आनी त्याच एक्सिडेंटान तांचो जीव वता, आवय बापायचेर कितें संकट येता आसतलें हो जर विचार केलो जाल्यार आपशीच तुमच्या दोळ्यांनी दुकां येवपाकच जाय. कित्याक जेन्ना आमी गोंयकार भुरगे म्हणटात की मुखार वचपाक जाय, गोंयकार भुरग्यांनी आमचे गोंयचें आनी आमच्या देशाचें नांव मुखार काडपाक जाय, हो विचार प्रत्येक आवय बापायचो आसता. प्रत्येक आवय बापूय तांच्या खातीर एक स्वप्न पळयता. पण होच तरणाटो भुरगो जेन्ना आमच्या सरकाराच्या अकार्यक्षमते खातीर, सरकाराच्या नेग्लिजन्सा खातीर, सरकाराच्या कमीपणा खातीर जेन्ना आमचो होच तरणाटो आपलो रस्त्यार जीव गवयता तेन्ना म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकाराच्या दोळ्यांत दुकां येतात. खंय तरी विचार करपा सारको टायम आसा. आमचो CM एक सायडीच्यान अनएम्प्लॉयमेंट थांबोवपाक तांच्या कडल्यान जावना, कित्याक गेलीं 11 वर्सां हें सरकार आमचें सत्तेर आसा, भारतीय जनता पार्टीचें सरकार सत्तेर आसा. आनी ह्या टायमार तुमी जर फिगर पळयत अनएम्प्लॉयमेंटाचें जाल्यार तें वर्सान वर्स वाडत आसा. आनी हेच यूथ जेन्ना दीसभर आपले जॉबा खातीर खटपट करतात आनी रातचे तांकां खंय तरी अशा एक्सिडेंटांनी मरण येता. म्हाका दिसता सरकार कंटिन्युअसली खुबशे प्रयत्न करता, पण ते प्रयत्न खंय तरी कमी पडटा आनी ते कमी पडटा हें आमकां प्रत्येक दिसाच्या न्यूजांतल्यान दिसून येता. म्हाका दिसता फक्त कन्झिक्युटीव आमी जर 3रे वर्स कन्झिक्युटीव वर्स आसा की ज्या टायमार सरकाराचे पॉलिसीज येवपाक जाय आशिल्ल्यो, आतांय एसेंब्ली चालू आसा आनी एसेंब्लीन आमी पळयत जाल्यार सरकाराची पॉलिसी तयार जावपाक जाय आशिल्ली आनी ती डिस्कस जावन ती पास जावपाक जाय आशिल्ली. पण म्हाका दिसता सरकाराचे गेल्या 3 वर्सांत 11 ज्यो जेनेरीक एक्शन्स आसा त्यो सोडल्यो जाल्यार आनी कांयच एक्शन म्हाका हें सरकार घेतना दिसना. म्हणून हांव मागता ह्या सरकारा कडेन की तांच्यांनी जे आमच्या भुरग्यांक युथाक गेली 2.5-3 वर्सां हें रस्त्यार जें मरण दिवपाचो सत्र चालू केला तें सत्र खंय तरी सरकारान बंद करपाक जाय. प्रॉपर एक्शन्स घेवन, म्हणजे ह्या एक्सिडेंटा फाटल्यान स्पीड ही एक कारण आसपाक शकना. रस्त्या वयले फोंडकुले रस्ते, पाड रस्ते, अशी कितलींशीं कारणां म्हणजे अनप्लॅन्ड पद्दतीन जो आतां डेव्हलपमेंट चालू आसा, जावं इनकम्प्लीट रस्ते जे आसा, इनकम्प्लीट इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आसा ताज्या खातीर जे सर्वीस रोड काडिल्ले आसा, अशी कितलींशीं कारणां ह्या एक्सिडेंटा फाटल्यान आसा. ती सगळीं कारणां म्हाका दिसता सरकारान लक्षांत घेवन हाजेर एक प्रॉपर एक्शन घेवपाक जाय अशें आमकां दिसता. जशें जशें इन्फ्रास्ट्रक्चर जो इनकम्प्लीट आसा तो इन्फ्रास्ट्रक्चर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता तो इन्फ्रास्ट्रक्चरांतल्यान जे सर्वीस रोड जशें हांवें पयलीं सांगलें तशेंच सर्वीस रोडांतल्यान खुबशे डेंजरस एक्सिडेंट आतां जावपाक लागला. ताजेर जे रस्ते क्वॉलिटी आसा रस्त्याची, ती क्वॉलिटी खातीरूय एक्सिडेंट जावपाक लागला. हे सगळे जर फॅक्टर आमी पळयले आनी हेच फॅक्टर आमच्या गोंयच्या तरणाट्याचो जीव धोक्यान घालपाक लागला.
हांव मागता बा पीओ कडेन ताणें आमकां गेल्ल्या काही दिसांनी म्हणजे एक वीक जर आमी पळोवपाक गेल्यार आमी एकूच विकाचे काडला गेल्ल्या 1.5 वर्साचो जर डेटा घेवन बसपाक लागले जाल्यार आमकां फूल डे हांगा बसून ते डिटेल्स दिवपाक पडटले. पूण ते करनासतना गेले एक आठवड्याचे डिटेल्स जे एक्सिडेंटान जे आमचे गोंयकार भुरगे तरणाटे ह्या संवसाराक अंतरले तांच्या बद्दल म्हायती दिवपाक पीओ कडेन मागता. आमच्या गोंयांत कितले अशे तरेचे हे जाले पळय. देव रिसंट ट्रेजिडी ऑन सालिगांव रोड 2 यंग भुरगे दे लॉस्ट देयर लायफ इन अ हॉरिफिक लेट नायट collision, two-wheeler collision. हे कित्याक लागून जाता? देर इज लॅक ऑफ विजिबिलिटी, लायटिंग बरें ना, हाका लागून जाता. तुमी पळयलें जाल्यार आमचे नुवें एक सांगता तुमकां, नुवें फ्रॉम द आर्लेम बायपास फ्रॉम द आर्लेम सर्कल टील नुवें थंय कांयच लायटिंग ना. कितलीं वर्सां जालीं आतां ती हायवे चलता, बट गव्हर्मेंट इज नॉट टेकिंग एनी एक्शन ऑन डुईंग एनी लायटिंग दॅट. तुमी पळयलें आतां समज डार्क एक काळखान भरिल्ली वाट ती आनी कितलीशी वाट आहा ती 5 किलोमिटर तरी आसतली. त्या वाटेन लोक वता, सो मच ऑफ ट्रॅफिक गो, सो मच ऑफ रॉबरीज आर हॅपन्ड, पूण गव्हर्मेंटाचें ताजेर लक्षूच ना. आनी दुसरें सांगपाचें म्हणल्यार हालींच एक मेडसे पेंजीन स्ट्रेचर आनी एक मिसअप वेन 2 व्हिलर्स कोलायडेड अँड ते आतां कोलायड कितें जालें हांव सांगता तेंच तुमकां की ते पॉटहोल एवॉयड करताले. पॉटहोल एवॉयड करून ते दोगूय कोलायड जाले आनी दे वर इंजर्ड अँड शिफ्टेड टू GMC. मागीर आमचो उसगांव ते एक आमचो राजाराम जुलेकर 52 year old, he tragically died in a self accident. Self accident म्हणजे you are missing potholes or flying off a speed breaker which is not marked properly. So ताका लागून आतां हे hazardous state of Goa interior roads is become to reach the ceiling म्हणपाक जाता. Because everywhere you see Goa is a small state, धाकलें राज्य हे गव्हर्मेंटान मॅनेज करपाक कांयच न्ही. पण लक्ष ना, there is no attention, there is no love for the people. People have voted you are in power, so you are happy with your power. आता कितें करपाचें तसली जाल्लें आहा. So people have not been given attention, they are not being given attention. मागीर तुका सांगचें म्हणल्यार there was a near fatal crash at Ukasai National Junction where Mr. Sanvesh Mayekar, आमच्या उकासाई सरपंचाचो चलो, तो सिरियसली इंजर्ड जालो. He was rushed to the hospital and the driver escaped with some minor injuries. आणि लोक तांचो सांगता की पुअर विजिबिलिटी म्हणून म्हणजे लायटिंग बी कांयच ना. अँड लॅक ऑफ स्पीड रेग्युलेशन एट द जंक्शन. स्पीड रेग्युलेशन म्हणजे इवन इफ यू पुट स्पीड ब्रेकर्स दे डू नॉट मार्क दो स्पीड ब्रेकर्स. स्पीड ब्रेकर्स घातले म्हणून जायना, ते एक कंप्लीट हे आसता, प्रोसिजर आसता. वन्स यू पुट द स्पीड ब्रेकर यू पेंट द स्पीड ब्रेकर सो दॅट ऑनकमिंग रायडर्स व्हेकल्स कम टू नो अबाउट इट. दिस कॉन्शियसनेस should be there in any government, but this government doesn't have it. So we ask this government that you cannot just build a state with broken dreams and bloodied roads. You must think about your citizens. You just can't build a state based on your vote bank politics and just run it for the sake of it. You can't just makeshift what you call that make believe promises to the people and just run the state for the sake of it. You have to take care that the citizens get the benefit of your governance. This benefit is not coming to the citizens of Goa. They're not bothered about it. Things are going as they go on. So many stretches of roads are have not having visibility. Potholes are lying for months and years together. Here near the Hospicio also, in front of Hospicio, तांणी जे आमचे सिवेजाचें जे काम गेल्ल्या वर्सा मागीर ते कितलोच ते तशेंच आहले. मतलब ताणें बेश्टे भरले ते टँक्स केल्ल्यो त्यो सायडीन तांचे भरले आनी ताजेर कांयच मुखार ना. मॅनहोल जाले कांयच मुखार ना. पीपल वर जस्ट कमिंग अँड फ्लायंग ऑफ ते अँड दॅट इज जस्ट बिफोर द डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. म्हणजे तुमी हांगा पडचे मरचे आनी मागीर तुमकां व्हरपाचें हॉस्पिटलान अशी ताजी पद्दत दिसता म्हाका. सो then recently आनी मातशें पॅच वर्क केला. Subscribe, share, like Unique Goa, your channel.